आज आम्ही 13 ऑगस्ट 2020 असत आणि केसी गोंयभर वाढत असत. हो विषय हांव गोंयच्या सरकाराकडे लास्ट 4 महिने उलयत आसा की आम्ही जबाबदारीन काम करचे. ते जालें ना म्हणून आज परिस्थिती आम्ही पळयतात खंय आसा ती. हांव खास मुद्द्याचेर उलयता आसतना पर्वरी भाग जो आमदार आमचे सरपंच बापसंती स्वप्नील झेडपी गुपेश हे जे सगळे हांगा आसात ते एक मेसेज तुमकां कन्वे करपाक आज बशिल्ले आसा. आयच्या तारखेन जवळ जवळ 106 केसी कोरोना पॉझिटिव्ह पर्वरीचो आंकडो पाविल्लो आसा. जवळ जवळ 120 केसी जांचो रिझल्ट अजून पर्यंत अवेटेड आसा, ज्यांचे कॉन्टॅक्ट टेस्टिंग केला आणि कितलेशेच कॉन्टॅक्ट टेस्टिंग करपाचें उरलां. सांगपाक वायट दिसता की ऍडमिनिस्ट्रेशन फेलियर इतले जाल्ले आसा की कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाची डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस और ऍडमिनिस्ट्रेशन आमकां जाय तो सपोर्ट कांयच मेळना. आणि तेन्ना जबाबदारी जाता की पंचायतींनी एक इनिशिएटिव्ह घेतला की स्वता आपूण आमच्या लोकांची काळजी घेवपाक पंचायत लेवलाचेर करचें पडटलें. येता तो फुडलो वीक चवथीचो आसतलो आणि चवथीच्या सणाक खूब जाणांक उमेदूय आसता की आपूण हो सण पयली भशेनूच करतलो म्हणून. हे वर्स कोविड पॅन्डेमिका खातीर खूप काळजेचे वर्स आसा. आपल्या आरोग्याक आपल्या स्वता आर्थीक हे पळयता आसतना हेल्थ पळयता आसतना आणि तेन्ना स्वता जबाबदारी घेवची ही खूप काळाची गरज आसा. भिवपाची गरज ना म्हणून जेन्ना सरकारान सांगलां तेन्ना खरोच भंय लोकांनी काडिल्लो आसा. पूण जेन्ना मरण घरांत जाता आणि ते कोरोना खातीर जाल्लें आसा जाल्यार आपलो मनीस हॉस्पिटलांत वता ताजी काळजी पळोवची पडटा इन टर्म्स ऑफ केअरटेकर और केअर गिव्हर और ताका आयसोलेट करचो पडटा. तेन्ना तो ट्रॉमा ज्या फॅमिलीक जाता तो फॅमिलीकूच कळटा. ती कळ आमच्या पंचांक, ती कळ आमच्या सरपंचांक, ती कळ आमच्या झेडपीक म्हाका जेन्ना आसा कित्याक आमी त्या लेवलाचेर ग्रासरूटार वावरतात. पूण तुमच्याकडे कणकणींची पर्वरकारांकडे हात हे करून नमस्कार करून तुमकां मागता की ह्या वर्सा आणि हो सण जो गणपतीचो आसा तो तुम्ही जबाबदारीन करचो. सगळ्यांक उमेद आसतली की सण सदा भशेन 5 दिसाचो 11 दिसाचो करचो. सार्वजनीक गणपतींनी 1.5 दिसाचोच गणपती करचो. आणि पंचायतींकडे उलयतकर एक कळ्ळें की आज जे स्प्रेड जावंक लागला ते जबाबदारी समज सगळ्यांनी कित्याक शेवटी कितेंय जालें की मागीर पंच मेंबराक उलो, सरपंचाक उलो, झेडपीक उलो, आमदाराक उलो वता. आणि आमची जबाबदारी आसा ती काम करून घेवपाक. पूण जेन्ना सरकाराची वेवस्था तितली ना सांबाळून घेवपाक तेन्ना आमी आमच्या लोकांची काळजी करतले जाल्यार तितलेंच कॉपरेशन तुमच्या कडल्यान जाय. पूण पर्वरकारांकडे पयली एक मागणी करता की अंदूचो जाता तितलो सण गणपतीचो 1.5 दिसाचो करचो म्हणून. कितें जातलें कितें जावंक शकता आमी देव न्हय, पूण देवाचेर आमी चड सोंपोवंक शकना. आमी आमची काळजी घेवची पडटली. हो एक ल्हानसो इनिशिएटिव्ह आमी करचो पडटलो. दुसरी गजाल सोशल डिस्टन्स, मास्क घालप, सॅनिटेशन करप, हायजीन दवरप ह्यो गरजेच्यो गजाली ज्यो पेपरार वाचता त्यो आमी स्वता पाळपाची गरज आसा. जो मनीस कोरोनाच्या मनशाच्या संपर्कांत आयिल्लो आसा ताणे स्वता जावन आपल्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर पर्वरी वचून टेस्टिंग करप हे खूप गरजेचें. असिम्प्टोमॅटिक आसा, सेल्फ आयसोलेशन आसा, कितें करपाक जाय ते मागीर, पूण टेस्टिंग करून घेवप, आपलो रिझल्ट कळप आणि आपूण सेफ रावता आसतना आपल्या फॅमिलीक सेफ दवरप खूप इम्पॉर्टंट आसा. सगळ्यांच्या घरांत आपली ल्हानशी धूव, सून, जाणटो मनीस, जाणटी आई, जाणटी बाबा हे सगळे घरांनी असतात. आणि त्या खातीर आमच्या कोणाच्या माध्यमांतल्यान थंय घरा समज पावलो जाल्यार मागीर देर इज नो रिवर्स. आणि ही गजाल आज आमी पळयता आसतना जवळ जवळ आमी 100 आंकडो तेकला की गोंयभर मरणां जाल्या. ही जबाबदारी कोणें घेवपाची? त्या फॅमिलीची आज कितें प्रॉब्लेम आसतले, कोण समजून घेता? कितलेशेच प्रश्न आसा. पूण आज प्रश्न त्या प्रश्नांतल्यान आमकां आज उत्तरां काडची पडटली. आमी स्वता आत्मनिर्भर रावचे पडटले. आणि ताच्या खातीर आज आमी एक निर्णय घेतला की अंदूची चवथ 1.5 दिसाची आसची. 1.5 दिसाची तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी 1.5 दिसाचो गणपती करचो. आणि आपल्याक सगळे सरकारान कितें सांगलां, सरकारान कितें न सांगलाच्या पेक्षा आपलो इनिशिएटिव्ह सोसायटी खातीर दाखोवचो.
दुसरें कोणाक सिम्पटम्स दिसता आणि कोण समज टेस्टिंग कोरोना पॉझिटिव्ह कोणाक ताच्या संपर्कात आयला ताणें इमिजिएटली आपले टेस्टिंग प्रायमरी हेल्थ सेंटर करचे. पंचायती नाल्यार आमचे ऑफिस जबाबदारी घेतले तुमकां त्रास जाता थंय मेळपाक जाल्यार आमची जबाबदारी आसतली तुमकां असिस्ट करून ते टेस्टिंग करून घेवपाक. पूण तुमी जबाबदारी घेवची पडटली स्वताचे टेस्ट करून घेवपाक आणि स्वताची फॅमिली सांबाळपाक. आणि तिसरें वेरिंग मास्क, सोशल डिस्टन्स आणि हायजीन हे दवरप अत्यंत गरजेचें आसा. 30 सप्टेंबर पर्यंत तरी हो 1.5 म्हयनो सामको अत्यंत महत्वाचो सगळ्यांक आमकां. आमचे आकडे कमी करतले जाल्यार थोड्यो एरिया जंय वाडल्या थंय पंचायती एखादी सील करतले. ह्या वेळार पॉलिटिक्स नाका, ऑपोजिशन नाका, रुलिंग नाका, कांयच नाका, राजकारण नाका. परवडच्या भागांत तरी सगळे बरोबर रावन आमी एक एक्झाम्पल तयार करया. आणि हाका तुमच्या कडेन उलोवंक मागता की तुम्ही सगळ्यांनी ह्या आमी जे इनिशिएटिव्ह घेतात ताका सपोर्ट करचो. पंचायत सरपंच तांचे पंच वांगडी जंय एरियाज कोरोना पॉझिटिव्ह केसीस चड मेळ्ळ्या त्यो एरियाज सिलिंग करपाक ते माध्यम वापरतले. तेन्ना तातूंत तुम्ही कॉपरेट करचे अशी आमची कणकणीची मागणी आसा. तुमकां सगळ्यांक चवथीची परबी दिता आणि एट द सेम टायम ह्या वर्साक गणपती कडेन मागता की गणपतीन आमकां सांबाळचोच पूण त्या टायमार आमकां बुद्धी आनी सुबुद्धी दिवची. आमी आमची स्वताची, आमच्या मित्रांची, आमच्या नातेवाईकांची आणि आमच्या नेबरांची काळजी घेवपाक. थँक्यू. देव बरें करूं.